बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. जण एकल्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज बरो दीस फावो जावं दी. देवाची बसवणी आमी ह्या वेळा नियाळया. कीर्तन 103 वळी 1. आत्म्या म्हज्या सरस्वराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करूं. उत्पत्ती 28 वळी 15. पळय हांव तुजे संगत आसां, खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतून ह्या देशान फाटीं हाडटलो. तुका बसयलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. जोशुआ 1:9 वळी. हांवें तुका फरमायला न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी दयचणी नाका, कित्याक सरेस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे समय आसतलो. कीर्तन 32 वळी 8. हांव तुका शिकवण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बुद्ध दितलो. कीर्तन 118 वळी 7. सरेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. जफान्या 3:17 वळी. सरेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. निर्गमान 14:14 वळी. सरेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. निर्गमान 23:20 वळी. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 2:26 वळी. ताच्या गायावरवीं तुमी गूण जाल्यात. रोमांच्या पत्रांत 8:30 वळी. जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. हांव आशेता सुमिया, हांव लालेता धनिया, आशेता लालेता घे तुका सदा. आयझाया चॅप्टर 55 वर्स 1. आयझाया प्रवादी पुस्तकांत 50 आनी 5 वळी 1 आज देवाच्या उतरात आमकां म्हणटा, तुम्ही ताण लागलेला न्हू, तुम्ही ताण लागलेला न्हू, उदकाची येया. उदकाशी येया. आज देवाचे उतर म्हणटा की तुम्ही ताण लागलेला न्हू, उदकाशी येया. आयचे म्हणजे टायटल जावन आसा की तुम्ही ताण लागलेला न्हू, उदकाशी येया. आमकां ताण लागता की ऑफकोर्स हर एक घडी आमकां ताण लागता. आज देवाचे उतार खंयच्या ताणेच्या विशयान सांगता म्हणल्या विशयांत इल्ले आमी ध्यान दिवया. आमोसाच्या पुस्तकांत 8:11 वळी म्हणटा, आमोस चॅप्टर 8 वर्स 11. वय येतले दीस, येतले तो दीस, उलयता तो सरेस्पर, त्या दिसांनी हांव देशाचेर दुकोळ धरतलो. हांव देशाचे दुकोळ धरता. ह्या दिसांनी दुकोळ पडला खंयचोय म्हण पळया. लोक बुकेतलो, लोक बुकेतलो, पूण जेवणा कारणाक न्ही. लोक ताणेतलो, पूण उदकाक न्ही. उदकाक न्ही. बागर सरेस्पराचे उतार आयकूंक. सर्वेस्पराचे उतार आयकूंक. आज तुम्ही या लाईव्ह आज युट्यूबार सुमार 1000-1500 लोक एव्हरी डे तुम्ही देवाचे उतार कितले भावभयणीन म्हाका सांगले देवाचे उतार. आता एक टेस्टिमनी आसतले. एक भयण आमकां ट्रिजा म्हणली भयण एक टेस्टिमनी दिताली, बरी टेस्टिमनी दिताली. म्हणजे म्हाका कशें देवाची उतराक ती ताण येवन आसली, देवाची उतराक ती ताण येवन आसली. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. म्हजें नांव ट्रिजा स्वारस. हांव वकोला ईश्वरनगर रावतां. उणें 1.5 वर्स जालें, 1.5 year, 1.5 वर्स जालें म्हाका रातची न्हीद पडनासली. आनी न्हीद पडना जाल्यार पिश्यांचो बरें जीव जातालो, म्हाका बरें ना जातालें, कितें जाता म्हाज्या जिवाक कळनासलें. आनी सकाळीं हांव उठनासलें. लोक उठतालो तेन्ना हांव न्हिदतालें आनी लोक दनपारां जेवन न्हिदोंक वेतालो तेन्ना हांव उठ्ठालें आनी च्या पियेतालें, बिस्कीट खातालें, जेवण रांदिनासलें, सूप करून पियेतालें. जेन्ना तावन ब्रदर प्रकाशान यूट्यूब चॅनलाचेर 12 मिनिटाचो व्हिडिओ घालूंक सुरू केलेल्याक हांव सदां तें वर्ड ऑफ गॉड आयकतालें. आनी ते वर्ड ऑफ गॉडूच न्हू, ब्रदर प्रकाश बरी शिकवणी दितालो आनी बरें जेजूची कांतारां घाली. ते म्हाज्या जिवाक लागतालें सारकें, कित्याक हांव 3 वरां उठोन तें आयकतालें सकाळीचें प्रेयर. म्हाका जेजून केन्ना हात लायला तें म्हाका कळोंक ना. आतां व्हडली वजाप म्हणटा तें जेजून म्हाका हात लावन
हांव सद्दां सकाळीं 5 वरार उठ्ठा, केन्ना 5:30 वरार उठ्ठा. त्या खातीर आज देवाची उतराक तुम्ही ताण येवन आसात. ताण येवन आसल्या कारणा खातीर आज अद्भुत आमच्या मध्ये घडटा. त्या खातीर देवाचे उतर म्हणटा की जेवणाक नाही, खाणाक नाही, खंयची ताण उदकाची नाही, देवाच्या उतराची ताण. देवाची उतराची ताण आज ह्या संवसारान विस्तरून गेला. विस्तर कित्याक म्हणल्यार लास्ट एक भाव म्हाका म्हणटालो की म्हाका हांव जायत्या वायट संवयेंत आसा. एक फावटी लॉकडावन ते जावं दी, एक रिटेड वचूंक जाय आनी म्हजी संवय सोडूंक जाय. म्हाका कितें म्हजी संवय म्हण कळीत जाला, म्हाका ही संवय सोडूंक जाय. म्हणजे म्हाका ही ताण कित्याक म्हळ्यार आज आमच्या मदीं खंयची ताण आसा. नेहोमी चॅप्टर 9 वर्स 15. तांची भूक थांबोवंक तांची भूक थांबोवंक तुवें सर्गीन तान उंडो दिलोय. तुवें सर्गीत ताण उंडो दिलाय. तांची तान थांबोवंक तांची ताण थांबोवंक तुवें कडपांतले उदक दिले. खडपांतले उदक दिलें. जो देश तुवें तांकां दिलाय, तुवें तांकां दितले म्हूण बसयले, तो देश स्वाधीन करूंक तुवें तांकां सांगलें. तुवें तांकां सांगलें, तुवें सगळें तांकां दिलाय. जाल्यार सामरिये स्त्रिये कडेन सगळें आसलें, तिचे लेगीत ताण आसली. कित्याक म्हळ्यार एक ताण भितर आसली की लस्ट, कित्याक म्हळ्यार फाताक म्हणलें एक सकत आसली. ती ताण जावन आसली कित्याक म्हळ्यार तिचे कोण दादूच नातली ती. जाल्यार ताचे भितरले अनेक ताण आसली. हांवें एक अनुभव ह्या बनपा समज सुटका जोडून घेवंक जाय, हांवें हांगा भायर येवंक जाय. आमच्या मदीं जायती ताण आसा. सोमेची दैवीक सकत अनुभव करीत आसतना ही ताण आमकां आडयता. वरां आमी मोबायला उलोवची एक ताण जावन आसा आमची. आमकां कळीत ना, कोटे फोन करता, उलयता कितें उलयता आमकां कळीत ना. म्हाका एकल्यान म्हाका शेअर केलें, एवरीडे 8 घंटे उलयता, खाली उलयता कशें कळीत ना, कोणालाय उलयता वचना, वाटे फोन करता उलयता आसा. सो आमच्या मदीं जायते असले ताण आसा. थोडे पडचे देवाक आज मागण्याक अर्दे वर दिवंक जायना. जायते वरां पिक्चराची कांतारां आनी कितें आसा, युट्यूबार कितें आसा, फेसबुकार कितें आसा, धडा धमते आसा. ती एक ताण आमकां पळयची, आमकां फेसबूक पळयची, ती एक ताण. वरां 3-4 घंटे आमी तातूंत बसल्यार भायर येवंक जायना. त्या ताणेन आमी बुडल्या. जेजू म्हणटा की आज हांव तुजी ताण भागयता. थोड्या फावटी कितलेय जाणां म्हाका हे केल्या, बेबदेपणाची ताण, वायट संवयची ताण, इवन पोजडपणाची ताण. कित्याक म्हळ्यार तांकां थंय भायर येवंक जायना, अनिश्काळपणाची ताण. त्या खातीर ह्या ताणेंतल्यान भायर सोडोवचे खातीर जेजू आज म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत आयला. जायत्यो राग, जायत्यो मिसअंडरस्टँडींग, एक वायटपण, कित्याक म्हळ्यार खंय आमकां कळीत ना, म्हजेच जायचे हे हर्ट. म्हणजे म्हाका ह्या सगळ्या प्रॉब्लेमांतल्यान सोडोवचे खातीर जेजू आयज आमच्या जिवितांत आयला. कित्याक म्हळ्यार सामरिया स्त्रिये सांगता की हांव दिता ते उदक जर तूं आज घेतलें वयत जाल्यार आनी ह्या बाय लागीं तूं येवची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार तूं सकाळीं येनाय, सांजेरी येनाय, तूं दनपारां येता. कित्याक म्हळ्यार सकाळीं जायते लोक वस्तू आनी परत घेवन येतात, त्या सुवातेर उदक ओडूंक येतात, थंय जायतो टायमपास करता. सांजेरी, कित्याक बॉम्बे आनी पळयल्यार तुमी कळटा की सकाळीं उदक येता, सांजेरी उदक येता. त्या खातीर कितें जातालें, दनपारां वताची कोंडीनांतल्या सुवातेर येताली त्या सुवातेर. कित्याक म्हळ्यार तिचें नांव सगळ्या सुद्दां पाड आसलें. जेजू तिची ताण जाणा आसलो, तिका भायर येवची म्हण आशा आसली. आज आमच्या जिवितांत ही आशा आसली. वयत जाल्यार खंडीत जावन जेजू म्हणटा की हांव तुका भायर काडटा. त्या खातीर रिव्हलेशन चॅप्टर 3 वर्स 20 जुवांच्या उगडापणान 3:20 वळी म्हणटा की हांव तुज्या दारार बडोवन उबो आसा. दार फोडून भितर येवचें कोणें? देवसरान. जनाला फुटोवन भितर येवचें कोणें? देवसरान. त्या जुवापणान सुवातान 10 वेळी म्हणटा की तो आयला नाश करूं, बिबाड करूं, ताणें तोडफोड करचें जावन आसा. जेजू म्हणटा की हांव दारार उबो आसा, तूं दार उक्तें कर, हांव तुज्या भितर येता. सामरिया स्त्रियेन दार उक्तें केलें, जेजू तिच्या भितर गेले. आज इश्टेंत बायबलांत तिचें नांव आसा. म्हणजे म्हाका न्हू म्हजें आनी तुजें नांव आसूंक जाय. आज जिविताच्या बुकान बरयल्लें सोमेच्या समोर तें नांव परजळीक आसूंक जाय. सो आमी ह्या मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 6 देवाची खुशी करूंक बुकेतात, आनी ताण येतात, ती कितली भागी. 8 भागीन म्हणटा की देवाची खुशी करूंक आज तूं ताण येते. कितें जायती बाबणी म्हणटात की ह्या दिसांनी हर एक दिसा 12 मिनटाचो व्हिडिओ आयकून म्हजें जिवीत बदलला. मात्र हांव उण्यान उणें 20 जाणां 25 जाणांक हांव सेंड करता. कित्याक म्हळ्यार हांव बचाव जाला, मात्र न्ही ताणी बचाव जायचे, हाणी बचाव जायचे, देवाचे उतार आमचें जिवीत बदलीचें म्हणून ही आमची आशा. मुखार हें जुवाप्रमाणे सुवातान 4-14 वळी जॉन चॅप्टर 4 वर्स 14
पूण हांव दिता तें उदक हांव दिता ते उदक पियेता तो पियेता तो परत्यान केदींच ताणें वचना परतून केदीच ताणें वचना. हांव ताका तें दिता तें उदक हा ताचे भितर एक जर जावन हा. सस्नेक जिविता उमळून वाळटलें. Praise the Lord. आज जेजू आज म्हज्या मोगाचेर आमी इतलेंच मागूं सोम्या म्हजे भितर तान आसा म्हजी तान भागय म्हजी तान भागय तूं कित्याक म्हणल्यार तुजें उतार दांड म्हजी तान भागय. जेजू देवाचें उतार म्हणटा की आज आमकां पूर्ण रितीन जो कोण तान येयला तो म्हजेशी येवं दी. आज आमची तुमची तान हांव भागयता. जॉन चॅप्टर 6:35 जेजून तांकां सांगलें जेजून तांकां म्हणलें हांवच तो जिविताचो उंडो हांवच तो जिवीत आसा उंडो म्हजे सरशी येता तो म्हजे तशी येता तो केदींच भुकेवचो ना बुके वचना. म्हाका सत म्हणटा तो म्हाका सत म्हणटा परतून पळया सत मानशी आज केदींच ताणें वचो ना. आनी केदींच तूं ताणें वचचें ना. कित्याक म्हळ्यार आज सत मानूया म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या भितरली तान बागयतलो. जेजू आमच्या जिवितांत आज येतालो आनी त्या सोम्याक सांगया सोम्या संवसाराचें तान म्हज्या जिवितांत जायते फुडें हांवें बागयला जायत तशें म्हजी मोत कशें वता थंय धांवला हांव फेल जाला. आज म्हजी तान बागय सामारिया स्त्रीची तान तुवें बागयले प्रत्येक आज म्हजी तान तूं बागय म्हूण त्या जेजू लागीं मागया. आज एक घडीभर आमी मागया दोळे आमच्या दामप्या मोगाळा बापा जेजूच्या नांवान आज हांव मागता आमचे भितर जायती तान आसा सोम्या उण्यापणाची अस्कतकायेची आजुनी हांव म्हज्या जिवितांत गिल्ट राग द्वेश इवन सकयल घालचे एकल्यांक ओडन हेरांची खबरो उलोवचे हेरांचें नांव पाड करचें वायटपण चिंतचें वायट करचें प्रत्येक हांवच ओड हांवच उद्यार आसा म्हजेच पयशांची तान खोटेपणाची तान हे सगळे तान म्हजे तान भायर घाल सोम्या आज तुयेले परतून मागता आमी जायते बेसावंती म्हज्या जिवितांत राखून दवरलय. आज ह्या खोट्यापणाच्या ताणेन आशिल्ल्या कारणा खातीर ह्या ताणेन सांपडल्या कारणा खातीर म्हाका कळीत नासल्या बरी ह्या ताणेन हांव सांपडला म्हज्या जेजू आज म्हजी तान तूं बागय तूं म्हज्या जिवितांत ये ह्या खोट्यापणाचे ताणे तर म्हाका सोडय आनी तुज्या मोगान म्हाका भर म्हणून आज आमी तुयेले परतून आनी परतून मागता. जीवन मुझे आज भेटता उपकार तुझो हांव वाटयता. जीवन मुझे आज भेटता उपकार तुझो हांव वाटयता. काळजादार मुझे आज उघडता येण्या तुझ्या हांव राखून रावता. हांव आशेता सोम्या हांव लालेता धनिया मागणी आसा ह्या वेळार समर्पण दिवया. आशेता मागया सोम्याची कृपा जड एकल्यांचेर वळोन येवं दी. जेजू तुमचे जड आमचे जड एक स्थान बागोवन दी आनी आमची वाट उक्ते करून दी. आमी स्टक जाल्या वाटेंत तोच जेजू प्रेस करून दी ह्या वेळार आशीर्वादित करून आशेता लालेता घे तुका सदा घे तुका सदा. म्हज्या मोगाचें न्हू आयचो दीस परिपूर्ण ते सोम्याच्या समर्पण दिवन प्रत्येक थरान आज आमचे तान बघूचे जेजू लागीं चड आनी चड रावया. आमेन.